हायकोर्टाचे ऑर्दी उपरांत अतिक्रमणा केल्ल्या बेकायदेशीर स्ट्रक्चरां घरांचो पंचायती पालिका वाठारांनी सर्वे सुरू. तलाठी आनी सीओंचेर जबाबदारी. ऑन शोर कसिनोनी लायव्ह गेमींग, तिगांची लायसनां सस्पेंड. कसिनोची 350 कोटी येणावळ वसूल करूंक जमना. सरकाराची खरडपट्टी. मुख्यमंत्री म्हणटा 31 मार्चा आदीं. 2022 सावन मुंडकारांच्या 2500 केशींतल्या 2300 केशींचो निकाल. नव्यान 1500 केशी. मंत्र्याची जाप. मुख्यमंत्री म्हणटा लायट उदक तोडूंक मेळचें ना. गोंयच्या कांय वाठारांनी गडगड मारून उबाळाचो पावस. सत्तरी, फोंडें वाठारांत पावस. 1-2 दीस वेगवेगळ्या वाठारांनी शिपडून पावसाचो वेधशाळेचो अदमास. ब्रेस्तारा 27 मार्चाक सांजे 5 वरांचेर 12वेचे बोर्डाचे परिक्षेचो निकाल. 20 केंद्रांनी जाल्ली परिक्षा. सुमार 18,500 भुरगीं बशिल्ली परिक्षेक. पोन्ने गोंया हेरिटेज वाठारांत मॉल न्ही, पिलग्रिमेज सेंटर. राजकारण नाका. चर्च धरून संबंदितांक घेतिल्ले विस्वासात. एएसआय सांगीमेरेन काम फुडें वचचें ना, मंत्र्याचें उतर. ईदाक बीजेपीची सौगात मोदी. देशभरात 32,000 मशिदींनी 32 लाख गरीब गरजू मुस्लिमांक ईदाचे परबेक प्रधानमंत्री मोदीच्या नावान खाणा जिन्नसांची भेट. दिल्ली उपरांत जम्मू आनी काश्मीरात बीजेपीची नवरात्रांच्या दिसांनी मांस आनी सोऱ्याचे विक्रीचेर बंदी घालपाची मागणी. काँग्रेस खासदाराचोय तेंको. बांगलादेशात अंतरीम युनूस सरकाराचे आड लष्करी उठावाच्यो हालचाली. आर्मी जनरलांची ढाकात उंचेल्या पावंड्यार बसका. फौज फाट्याचो ढाकात जमाव सुरू. सेगीत 8व्या दिसा इस्रायलाचो गाझाचेर हल्लो. नव्या हल्ल्यात 23 जाणांक मरण.